राजा सगळ्या लोकांक जेवण करता आणि जायतो लोक राजाचो वस्रो जेवणाक भरता, लोकांक भरता आणि जेवणाक. आणि जेन्ना सगळो लोक खुशालकायेन जेवतालो तेन्ना खबर आयकूंक येता तांचे मदें एकामेकाक सांगतात, पळय ते सुकणे आयले, ते सुकणे आयले आमच्या गांवांत. आणि लोक सगळे जेवण सोडून त्या सुकण्याचे सावळी पळोवन ते वेतात. आणि सगळो लोक वसल्याचे जेवण सोडून वेतात. तांचे मदें एकलोच सैनीक थंय राजा मुखार उबो रावता आनी राजा ताचे लागीं विचारता, तूं वचना? तुका त्या सुकण्याची सावळी नाका? आनी तो सैनीक राजाचो म्हणटा, नाका, म्हाका फकत तुजीच सावळी पुरो. तुज्याच आताकाल सगळी खुशालकाय म्हाका आसा. तुजे बगर आनी म्हाका धादूसपण ना. तुजे सावळे खाला रावून म्हजे सगळे जिवीत हांव सारतलो. म्हज्या भावनो, जेन्ना जेजूच्या आताकाल रावता, ताच्या उतरा प्रमाणे चलता, ताच्या मोगान आमी जियेता, ताका चिकटून आमी रावता, तेन्नाच मोगाच्या भावनो संस्कारलोले जिविताची पावलां आमी मारूं येता. आयच्या पयल्या वाचपान मोगाच्या भावनो भाग्योन पावलो आमकां सांगता कसले जिवीत आमी जिवंक जाय ते. आणि भाग्योन पावलो सांगता, तुम्ही विंचून काडलेली पवित्र पोरसां, तुम्ही म्हजी मोगाची पोरसां, देखून दुलो आनी दोया जायाच, खालती जायाच, मात्मीक जायाच, एकामेकाक सोसाच, एकामेकाक बक्षियाच, एकामेकाक शिकोयाच, देवाक दिनवासाच. आनी ह्या सगळ्या गुणां परस मोग जावन आसा व्हडतो, आनी मोग जावन आसा सुपूर्णतायेची खाण. आनी हे तरेन मोगाच्या भावनो हे गुण आमी आमच्या जिवितान आमी जियेता तेन्ना मोगाच्या भावनो संस्कारल्या जिविताक अदीक नेट मेळटा. आयच्या शुभ वर्तमानान आमकां मेळटा. जेजू म्हणटा, हांव दाखवें, तुमी फाटे. शिकोण म्हजे सवे रिगून रावतात आनी जाचे सवे हांव रिगून रावता ती सुबळ फळां दितात. हे तरेन मोगाच्या भावनो संस्कारलोले जिविताक बरी फळां तुरा मेळटली जाल्यार आमी जेजूक चिकटून रावंक फावो. आनी जेजू मोगाच्या भावनो आमकां फळादीक करता, आमकां येसवंत करता. उपरांत जेजू म्हणटा, तुमी म्हजे सवे रिगून आनी म्हजी उतरां तुमचे सवे रिगून रावतीत जाल्यार तुमकां जाय ते मागात आनी तुमकां ते कट्टले. जेन्ना संस्कारलोल्या जिवितान मोगाच्या भावनो आमी जियेता तेन्ना आमच्या जिवितान जाय ते दूख खोस येता. आनी हे तरेन मोगाच्या भावनो जेन्ना आमी जेजूक चिकटून रावता तेन्ना आमी मागता ते आमकां देव दिता, आमकां बुजवण दिता, आमकां गोठाय दिता, आमकां बळ दिता, हे आमचें जिवीत फुडें व्हरूंक. हे तरेन मोगाच्या भावनो संस्कारलोले जिवीत जावन आसा एक देणे आनी एक आपोवणें. कशे तरेन मोगाच्या भावनो ह्या संस्कारलोल्या जिविताक आमी विश्वासी रावतले. पयली सुवाते जेजून आपल्या जिवितांत कितें केलें तें मोगाच्या भावनो आमी आमच्या जिवितांत करुया. जेजून बापाची खुशी केली, मरोपर्यंत बापाची खुशी केली. तो ल्हानवीक चाकोर जालो, एका चाकराचे ताणें एके भाशेन सोयीन घेतले. आनी हे तरेन मोगाच्या भावनो मरोपर्यंत जेजून देवा बापाची खुशी केली. जेन्ना आज संस्कारलोल्या जिवितान मोगाच्या भावनो आमी देवाची खुशी करता, देवाचे उतर आयकता, ताचे आज्ञा प्रमाणे आमी चलता, तेन्ना मोगाच्या भावनो असल्या जिविता वरवीं आमी देवाक आर्गां दिता, देवाक आमी महिमा दिता. जेजून मोगाच्या भावनो आपल्या जिविताची भेट केली, जिविताची भेट बापाक केली.
आणि जेन्ना संस्कारोल्या जिवितान आपल्या आंगवण्यो बरे तरेन पाडून ती आपल्या जिविताची बॅट करतात, आपल्या जिविताचे समर्पण करतात, ती तेन्ना मोगाच्या बाबडीनो ती विश्वासी रावता. हे तरेन एक नितळ निर्मळ जिवीत आमी जियेता जेन्ना आमी कालती जाता आणि एक तरेन देवाच्या एकवटान आमी जियेता आणि भाव भयणीच्या एकवटान आमी जियेता तेन्ना आमच्या ह्या संस्कारलेल्या जिविताक वरवीं मोगाच्या बाबडीनो देवाक आमी आदार दिता. उपरांत मोगाच्या बाबडीनो जेजून ह्या संवसारांत येवन तो सारको मनशाच्या पांया सरशी गेलो आणि आमचे पांय धुले आणि हे तरेन मोगाच्या बाबडीनो तांणी चाकरी केली, सेवा केली आणि प्रिती मोगाची आज्ञा आमकां दिली. आणि जेन्ना ही आज्ञा आमी करता, आज्ञा आमी एके भाशेन आमी आमच्या जिवितान आमी वेव्हारान घालता, एकामेकाची सेवा करता, तेन्ना मोगाच्या बाबडीनो ह्या संस्कारलेल्या जिविताक नीट मेळटा. आणि शेवटाक मोगाच्या बाबडीनो जेजू म्हणटा हांव आनी बाप एक. सो कोण म्हाका पळयता तो म्हज्या बापाक पळयता. आणि तरेन जेजू मागण्यांतल्यान मोगाच्या बाबडीनो मागण्यांतल्यान ताचे काळीज आणि बापाचे काळीज एक जाले. मागण्यांतल्यान ताचे काळीज आणि पवित्र आत्म्याचे काळीज एक जाले. आमी संस्कारलेल्या जिविता वरवीं आमचे काळीज आणि देवाचे काळीज एक करून आमी वावरुया. हे तरेन मोगाच्या बाबडीनो आमी उतरां जेजूची आमी आमच्या जिवितान पाळटली. हांव दाखवेन आणि तुमी फाटे. तुमी म्हाका चिपटून रावल्या शिवाय तुमच्यान कांयच करूंक जायना. हे तरेन मोगाच्या बाबडीनो संस्कारलेल्या जिविताक महिमा दितले जाल्यार जेजूक आमी चिपटून रावन ही महिमा दिवया. मोगाच्या बाबडीनो कार्डिनल न्यूमन तो एका मागण्यांत ताणें एक मागणें बरयला, रेडिएटिंग क्रायस्ट. आणि फादर जॉर्ज द सा जेन्ना आमी 10th स्टँडर्डाक आसले तेन्ना ताणें आमकां हे मागणे शिकयलेले. आणि ह्या मागण्या वरवीं मोगाच्या बाबडीनो आमी खरेंच जेजूक एकवटान आनी मोगान आमी जिवंक तो आमकां उलो करता. आनी हे मागणे म्हटल्यार अशें, डियर जीसस, help me to spread the fragrance every day I go. Flood my soul with the spirit and life. Penetrate and possess my whole being so utterly that all my life may only be radiance of thine. Shine through me and be so in me that every soul I come in contact with may feel the presence in my soul. Let them look up and see no longer me, but only Jesus. Let them look up and see no longer me, but only Jesus. संस्कारलेले जीवित म्हटल्यार let them look up and see no longer me, but only Jesus. सगळी उबी रावन आमचे थोडे गरजो देवा मुखार दवरुया. आमच्या बाप साहेबान, बिस्पान, सगळ्या यात्रिकांनी, मतवाशांनी आनी संस्कारलेले जिवीत आपणायलेल्यांनी जेजूक आपल्या जिविताचो नमुनो आनी मास करूंक आपले जिवीत कुशलकायेन आनी देवाक महिमा दिवन जिवंक ताका देवाचो आदार मागुया. धर्मीक आनी संस्कारलेले जिवीत आपणावन देवाची आनी पेल्याची सेवा करूंक फुडें सरतल्यांक भावार्थान तीर, बरवाशेन गिरेस आनी काळजान कुशाल कर. आनी असले तांचें जिवीत आमच्या कुटुंबांक स्फूर्तेचेर जावन देवा लागीं मागुया. Jesus,
राजकीय फुडाऱ्यांनी गरजेची मोगान सेवा करूं आनी लोकां मदें नीत भाव भयणीपण आनी एकचाराचें मन घडोवन हाडूंक देवा लागीं मागुया. कुटुंबांनी चकलोली जेजूची गोडसाण दुसऱ्यांक दिवंक वावुरतना धार्मिकांक आनी संस्कारलोल्यांक पिडापीट आनी दुमालो भोगचो पडटा तेन्ना जेजून तांकां सांगात आनी बरो जावं देवा लागीं मागुया. आमच्या कुटुंबांक राख आनी सांबाळ, कुटुंबाच्या वांगड्यांनी शेजाऱ्यांचे वाठार एकामेकाचे मोगाचे आनी आदार दिवपाचें करून सगळ्यांक सहकाराची जावन तांकां आदार कर म्हूण मागुया. मोगाळ बाबा, तुझी पवित्र सभेची कटकटीत मागणी ऐकून घे. तुवेंचे आवडे आमच्या काळजांनी घालाय तो दुसरे शांती पावय. आम्ही मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी. म्हजें तुमचें बलिदान स्वल्प वेदार देवा बापा मानता तसलेंच सांग म्हूण मागास.